मोपा विमानतळा वयल्यान टॅक्सीकारांनी गाडयो घेतल्यो आनी सरकारान टॅक्सी आसा तांकां टॅक्सी कावंटर दिवंक ना. ताचेर रिणाचे दोंगर कोसळ्ळ्या. देखून थळाव्या आमदारान टॅक्सी कावंटराचो विशय गंभीरान घेवचो, तशेंच विशय सरकारा कडेन मांडून पेडणेच्या तरणाट्यांक न्याय दिवचो अशी मागणी टॅक्सी असोसिएशनाचे फुडारी सुदीप तामणकार हांणी केल्या. ह्या विशीं आयतारा आमदार प्रवीण आर्लेकराची भेट घेवन तांचे कडेन मागणी करतले अशें सुदीपाचें म्हणणें. ही पळोवपाक रिस्पॉन्स कितलो येता पळय तो लोकांचो. म्हणजे हांगासर कितें जाता, आमदार थट्टा करता काय म्हणून प्रश्न पडटा सगळ्या भुरग्यांचो आयज. म्हणजे आमदार एका वाटेन सांगता की परमिटां दिवपाक प्रोसेस स्टार्ट जातलो, आमी ताचो निशेधूय केलो आनी मागीर परत कांय लोक ताका वचून मेवळे बी तरी तेणी सांगलें प्रोसिजर स्टार्ट जाल्लो जातलो म्हणून. पूण तरी आसतना दुर्दैवान आयज कोर्टान सरकार जेन्ना म्हणटा की आमी रिस्पॉन्स पळयतले म्हूण, आतां प्रस्न असो जाता की फॉर्मां ती 1500 भरून दिल्या ती कोणा कडेन आसा, कोण त्याचो रिस्पॉन्स, म्हणजे कोण ती चॅक करता आनी कोण तो रिस्पॉन्स कितें म्हणून रिस्पॉन्स पळयतले आनी कितलो तेंप तुमी काडटले. 5 तारखेच्यान एअरपोर्ट चालू जालो, आयज भायल्या लोकांक तुमी हांगासर हाडून धंदो करपाक दिता, भायले लोक येवन जे आयज हांगासर पोट भरता बेकायदेशीरपणान, ट्युरिस्ट टॅक्सी सगळ्यो तुमी ऑपरेट करता हांगासर व्हायलेशन करून, आनी जे आमचे सगळे वेवसायीक जेंच्यांनी आतां गाडयो हाडल्या सगळ्यांनी ऑलमोस्ट, तेंकां बँकेचे हप्ते चालू जाल्या आनी ते प्रोसिजर कंप्लीट करून गाडयो चालू करपाक रावल्या, तेंकां तुमी हांगासर परमिटां दिवपाक सोदिना दिसता म्हाका. कित्याक जाणा, तेजे कडेन दमकाल्ले न्हू, तेंच सांगलें न्हू, जवळ जवळ 80 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन घेवंक शकता. आयुश सारकिल्या परत जमीन थंय घेवन येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हाडटा जाल्यार खंय तरी एक दमकाल्ली खंय दिसता आमकां की तेच्या मदीं की आयज जे युवकां तेंकां न्याय मेळोवन दिवपाची. पूण आतां ती कितें आसा, आजुनूय वेळ वचोंक ना. आमदाराक संदी आहा, तेणी रावंक जाय लोकां वांगडा, आमच्या वांगडा सारको प्रामाणीकपणान रावंक जाय आनी फॉलोअप करपाक जाय विशय सरकार.